गायन घेऊया. A23 पेज 11 पवित्र आमची सोबा. A23 पेज 11. Ppovin आमची सोबा, ओरची देवा मंदिर, देवा रोकान केली, एकूच मोगा फामील. आमची मना संतोषता, आमची काळजां मुरगोडटा, Joy, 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 sorves fora. Amchi mona santosta, amchi kalza murgota, amchi tona ullasta, joy, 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 sorves fora. तुमच्यो सगल्यो गरजो वालांकांनी सायबिणीचे मोजतीन बापा मुखार उबारात आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत अर्थाबरीत मागण्याच्या मनान आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आमकां बरवसो दिता. ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले. देवाचें उतर वाचूंक आमकां वेळ आसा काय? देवाचें उतर वाचलें जाल्यार आनी तें नियाळल्या उपरांत देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता तें हांव जिवंक तयार आसा काय? जेजू आपले आवय विशीं अशें म्हणटा, जो कोण म्हजें उतर आयकता आनी आपल्या उतरा प्रमाणें चलता तो की म्हजी आवय, म्हजो भाव, म्हजी भयण. जायते फावटी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक फाटीं रावल्या. देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें परी आमचें जिवीत मानून हाडूंक आमी फाटीं रावल्या. ह्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून त्याच देवाचें बोगसणें मागुया. सांगात आमी म्हणुया, हांव पातकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान शिदून आनी तोंडान उच्चारून, वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ते पासत बागेवन सुदान जावंक वार बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या उंतीर संवसारांत सर्गींच्या सदांच तोखतोल्या सुखाचेर आमचीं काळजां तीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागयोन पावलून कोरिंथकरान बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणांनो, तुमी देवाची आपणालेली मेल्लोली मनशां कशी तें तुमचें पळोवन मनशाचे नोदरेन तुमचें मोदें जाणारां वो पदवेदारां वो उंच कालाची चडशीं नान. तोरी जानवरां लोजेक घालूंक जें कितें संवसारी पिशें म्हूण दाखयतात तें देवाचे विचून काडलेली आनी शोकतेन लोजेन घालूंक संवसारी ओस्कोत म्हूण लेखतात ती देवान विचून काडलेली. तशी संवसार ओलकी किरकोळ कसली मोलाद नासलोली म्हूण दवरतात. तांकां मोल आसलोले नास करून देवान विचून काडल्यान. एपोरी कोणाकूच देवा मुखार आपली बडाय करूंक जायना. ताचे देणे तुमी क्रिस्ता जेजूचें जिवन जियेतात. देवान ताका आमची जानवाय, आमचें प्रमाणीकपण, आमची पवित्राय आनी आमचें तारण करूंक दिलो. देखून बरयलेलें आसा त्या प्रमाणें बडाय दाखोवंक सोदतात ताणें सोम्या सोवें बडाय दाखोवची. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब देवाच्या उतराक. जी पोरजां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सगलीं बरोबर म्हणया. जी पोरजां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पर आपलो देव म्हूण वळखता ती परजा बागी. असले परजेन आपली दायज करून ताणें विचून काडला. स्वर्गार्थान सर्वेस्पर नदर घालता. सगळ्या मनशा कुळाक ताचे मुखार आसा. जबाब. जी पोरजां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराचे कोण भक्ती कोत्तात ताच्या माये मोगान विस्वास ठेवतात तसल्याच मनशाचे ताची नदर बसल्या. तोच ताका मरणांतलो सोडयतलो. तोच ताका दुखयलेल्यांक कालार दांडो दितलो. जबाब. जी पोरजां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मा सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचे सोवें काळ संतोश भोगता. ताचे पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब. जी पोरजां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. उपकार करून उबी रावात. Sorvesporazoi, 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 sorvesporazoi. नवी आज्ञा
तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केलो तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात म्हणटा सोमी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक ही वोपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली ग्रेस्तकाय दिली. हे पोरी सोर्गींचें राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्यांक 2 आनी तिसऱ्याक 1, जोण एकल्याक आपआपल्या हुशारकाये पोरमणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतल्लो ताणें रोखडोच वचून तांचेर वेवपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 घेतल्ले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलो ताणें वचून जमीन कोंडली आनी थंय आपल्या दोनयाचो दुडू पुरून लिपयलो. जायतो काल बोलांदल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतल्लो तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तून खात्रेचो म्हूण दाखयलो देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पाठयतलों. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलेलो तो लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 तालेंत दिल्ले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, साबाश, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलो देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पाठयतलों. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं कोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें वोंपूंक ना थंय तूं लुंवताय आनी लुवंक ना थंयचें तूं पुंजायताय. देखून भिवन हांव गेलो आनी तुजो तालेंत दोनींत पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परतीपाळून ताका म्हणलें, कोट्या आनी आळश्या चाकरा, हांवें वोंपूंक ना थंय हांव लुंवतां आनी लुवंक ना थंयचें हांव पुंजायतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटूच म्हजो दुडू तुवें सौकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतोच म्हजें तें त्या भायर खोलांतोर हांव घेतलो आसलो. म्हणटूच ताचे लागचो तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसात ताका दियात. कित्याक आसलोल्यांक दितोले आनी तांची बोर जातली, पूण नासोल्ल्यांचें आसा तेंय काडटले. कित्याकूच उपकार नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडयात. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किर्लितलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे म्हज्या प्रितीच्या बाबा भणीनो, देवाचें उतर हें आमी म्हणटा तेन्ना हाचो अर्थ कितें काय? 2 वस्तू आमच्या मनांत धरुया. जेन्ना देवाचें उतर हें आमी म्हणटा, पयले सुवातेर
देव आपली ओळख आमकां ह्या उतरा उदेशीन दिता. म्हणजे आमकां देवाची ओळख ताच्या उतरांतल्यान मेवता. हो देव मोगाळ आनी दोयाळ. आखें पवित्र पुस्तक तुमी वाचलें जाल्यार बोगोर बोगोर हो देव दोयाळ आनी मोगाळ म्हूण आमकां मेळटा. हो देव सांबाळणार राखणदार. इस्रायल पोरजेचो ताणें सांबाळ केलो. इस्रायल पोरजेक बासायल्ल्या देसान ताणें पावयलीं. खेरीत भाशेन तांचो परोमोस ताणें केलो. हो देव बोगसणे फावो करता. खेरीत भाशेन लुकाच्या शुभ वर्तमानांत वेचीक पुताची आवेसवोर हो पॅरबल आमी वाचता. देवाचें बोगसणें आमकां थंय दिश्टी पडटा. आनी तेच बरोबर हो देव नितीवंत जावन आसा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां दर एका मनशाक आपल्या जिविताची मजुरी दिवंक पडटली, हिशोब दिवंक पडटलो. जाल्यार देवाचें उतर हें म्हणजे देवाची ओळख आमकां ताच्या उतरांतल्यान मेवता. आनी दुसरे सुवातेर जेन्ना आमी म्हणटा देवाचें उतर हें, हाचो अर्थ म्हणजे देव मनशा लागीं उलयता. आनी देखून स्तोत्रांनी आमी म्हणटा आमचो देव आमचे सोवें उलयलो. आनी हें उतर आमी आयकलां जावं पयलें वाचप जावं स्तोत्रांत जावं शुभ वर्तमानांत. देव मनशा लागीं उलयता. एके भाशेन आमी म्हणूंक जाता देवान मनशाक एक मोगाची पत्र बरयलां. आपलो मोग मनशा सोवें दाखोळ करूंक हें हो बायबल हें देवाचें उतर आमकां फावो जालां. तुमी म्हाका म्हणत हें मनशांनी बरयलां वय खरें, पूण देवाच्या पवित्र आत्म्याचे आदारान तें बरयलोलें आसा. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर आमकां कितें दिता काय? पयले सुवातेर देवाचें उतर आमकां आशिर्वादान भरता. जायत्यो काणयो आमकां शुभ वर्तमानांत आनी आदल्या खोरांत मेवतात, जंय देवान मनशाक आशिर्वादान भरला, जेचून जायत्यांक पेकोवणी फावो केली, तांकां तांचें जिवीत परतून दिलें. एक उदाहरण आब्राहाम. आब्राहामाक देवान म्हणलें तूं आसा तें सोड आनी हांव बासायता त्या देसांत वच. तुका हांव एक संसद दितलो. जाणटे पिरायेक ताका एक पूत फावो करता आनी शेकीन देव ताकाच म्हणटा तुज्या पुताक मार. आनी आब्राहाम देव सांगता, देवाचें उतर सांगता ते प्रमाणें चलता, करूंक तयार आसा. आनी आमी जाणो देवान आब्राहामाक आशिर्वादान भरलो. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां पवित्रतायेची वाट दाखयता. खेरीत भाशेन आमच्या जिविताचेर नियाळ आमी करता जाल्यार देवाच्या उतराच्या आदारान आमी हो नियाळ करूंक गरजेचो. कितें सारकें, कितें बरें, कितें वायट तें आमकां देवाचें उतर शिकयता. आनी देखून स्तोत्रांनी आमी वाचता, स्तोत्रकार म्हणटा तुजें उतर म्हज्या पावलांक उजवाड जावन आसा. देवाचें उतर आमकां वायट कितें बरें कितें तें शिकयता. आमच्या जिविताचेर नियाळ करून जिविताची बदलणी करूंक आमकां उलो करता. शुभ वर्तमानांत आमी जायते कोणी आमी वाचता जीं मनशां जेजूक भेटलीं, तांच्या जिविताचें एके भाशेन रुपांतर जालें, तांचें जिवीत बदललें. जाक्यूस एक उदाहरण आमकां. जेजूक तो भेट्टा, देवाच्या उतराक तो भेट्टा, उतर जो मनीस जाल्लो ताका तो भेट्टा आनी ताच्या जिविताचें बदलणी जावंक पावता. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर खेरीत भाशेन आमच्या जिवितांत बदलणी हाडपाची शक्ती देवाच्या उतराक आसा. तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां बरवसो दिता. जायत्यो काणयो आसात देवाच्या उतरांत जंय देव खेरीत भाशेन मनशाक बरवसो दिता. जॉबाचें पुस्तक. जॉबाच्या पुस्तकांत जॉबा लागीं सगलें आसलें. जायती गिरेस्तकाय आसली, बरो कुटूंब ताचो आसलो, पूण अकस्मात एक दिसा सगळें नाच जाता. तरी आसतना जॉब निराशी जायना. जॉब उद्गारता आनी म्हणटा देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं.
खेरीत भाशेन देवाक ते घडये पासून तो आर्गां दिता, देवाचेर बोरवोसो धरून तो जियेता. आनी देखून जेजू म्हणटा बोगोर बोगोर शुभ वर्तमानान भिये नाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा, संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. जो देव वाऱ्यार आसलेल्या सुकण्यांचो सांबाळ करता, जो देव शेतान आसलेलें तोंड ताचो सांबाळ करता, दर एक मनीस जो ताका मोळादीक जावन आसा ताचो सांबाळ तो करचो ना काय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां खेरीत भाशेन बोरवोसो दिता की कश्ट त्रास आमच्या जिवितांत येतात तेन्ना तोच देव आमच्या सांगाता, आमच्या कश्टांत तो भाग घेता. आनी निमणे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां जिवाळ कोत्ता, आमकां जिवान भरता. आनी देखून जेजू म्हणटा हांव तुका म्हजो आत्मो दितलो. मनीस उंड्यानूच न्हय पूण देवाच्या उतरान जियेता. दर उतर जें देवाचें येता ताचेर मनीस जियेता. आनी देखून जेजू म्हणटा हांव जिवीत आनी हांव तुमकां तें जिवीत दिवंक आयलां. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर इतलें मोळादीक जाल्यार, देवाचें उतर आमकां इतलें फायद्याचें जाल्यार आमी कितें करूंक जाय काय. पयले सुवातेर मोगाळ इश्टानो, देवाचें उतर आमी देवाच्या उतराक फावो तो मान दिवंक गरजेचो. देवाचें उतर एक भांडार जावन आसा. आमचो कसलोच प्रश्न आसूं तो सुटावो करूंक जाय जाल्यार देवाच्या उतरांत आमकां तो मेवतलो. आमी सगलें वाचूं पूण हें भांडार वाचूंक जायते फावटी आमकां वेळ ना. हें भांडार घोडये आमी शोकेसीन घालून दवरलेलें आसा. तातूंत ओदीक मोलाच्यो वस्तू आसात ते आमी लिपोवन दवरल्यात. घोडये आमचो आधार कार्ड जावं दुसरें कार्ड जावं ते देवाच्या उतरांत आमी दवरता. पूण तें उतर काडून तें वाचूंक घोडये आमकां वेळ ना. आमच्या सगळ्या प्रश्नांचो सुटावो हो सोल्युशन आन्सर आमकां ह्याच देवाच्या उतरांत मेळटलें. दुसरे सोदेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक वेळ काडुया. आमी सगळीं वाचूंक जाणात. गेल्लो काळ घोडये लोकांक वाचूंक येनासलेलें, आतां सगल्यांक वाचूंक जाता. देवाचें उतर नियाळटलो जाल्यार आज इंटरनेटाचेर आमकां जायतें मेवता. आमकां जायते शर्माव आयकूंक मेळटात. जाल्यार थोडोसो वेळ काडूंक हें देवाचें उतर नियाळूंक आमी वेळ काडुया. तिसरे सोदेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर वाचलें आनी नियाळ्ळेंच म्हूण पुरो न्हय, तें आमी देवाच्या उतराक पाळो दिवंक जाय. आमी देवाच्या उतराक ओय म्हणूंक जाय. जे परी मारयेन ओय म्हणलें तेच परी देवाच्या उतराक आमी ओय म्हणूंक जाय. देवाचें उतर म्हाका शिडकायता जाल्यार कितें बरें तें देवाच्या उतरान म्हाका मेळटा तें हांवें घेवंक गरजेचें. आनी निमणे सोतेर देवाचें उतर आमी जिवंक गरजेचें. देवाचें उतर वाचलें, आयकोल्लें आनी संतोश बरी जावन घरा गेलीं पूण म्हज्या जिवितांत कसलोच म्हूण बदलाव ना, कसलेंच म्हूण ट्रान्सफॉर्मेशन ना जाल्यार कसलो फायदो काय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारयेक आमी मान दिवंक आयल्या. आंकवार मारयेच्या जिविताचेर आमी नदर घालुया. जेन्ना अंश बोडवो तिचे लागीं उलयता, देवाचें उतर तिका तो परगडटा. सगळें तिका घोडये समजूंक येवंक ना आनी देखून ती विचारता, ती प्रश्न घालता. आनी जेन्ना अंश बोडवो तिका सगळें समजायता, घोडये तिका सगळें समजूंकूय ना तरी आसतना ती म्हणटा, ओय हांव आसा चाकर, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. देवाच्या उतराक ती एके भाशेन पाळो दिता. देवाचें उतर आपल्या जिवितान आपणायता. देवाचें उतर आपल्या जिवितान काळजान ती बाळगून दवरता. खेरीत भाशेन आंकवार मारया आमकां शिकयता की आमी देवाच्या उतराक फावो तो मान दिवंक गरजेचो. की आमी देवाचें उतर वाचून नियाळून आमी आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आपणावंक जाय. आनी तेन्ना की देवाचें उतर खरेपणी आमकां बोरवोसो दिवंक पावतलें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आज सावन देवाच्या उतराक आमी थोडोसो वेळ करुया. ही कृपा आमकां सगल्यांक फावो जाल्यार पुरो म्हूण
ह्या मिसापोलितानान मागून घेवया. आमेन. बेटोनींग गायन घेवया. C3 आमची सोगलीं गुपीत चिंतना, पेज 29. C3 पेज 29. म्हज्या भावणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर परवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दाबाक सोरेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरसां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजाप म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखणटा. शेकांशेक प्रितुमीचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मितां. सोरकाली मनशांताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणेचेर काकळुतीन तुवें नदर घातली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखणटा सर्गार. तांचे वाखणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. कदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें.
हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gutpor gochuya Jesu melo Jesu জীবন sala Jesu noviane tolo Bapa Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा ऑजवर्ल्ड ग्रेशियस आमच्या गोवळी बापा ही सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती भाग्योन जुजे तुजो पोती भाग्योन धर्म दोता आनी सोर काली तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ जो जियेदार राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ओ जेजू, सोबत जो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, ओ जेजू आमकां बरवसो दिता. त्या जेजूच्या जेवणाक पयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी. तुमी आज तुजे भितर येवचें म्हाका पावना तुजे तुझे खातीर म्हाका भलायकी मेळटली. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. Hence, we request only Catholics to come forward and receive Holy Communion. Devotees of other faith are requested to remain in your place. Komiangain Gyoya, D15, page 55. Jesu Maka Tuji Goros. D15, page 55. Jesu maka tuji goro, suke somni zoshe ulo, ujatibia olbis lece, non captolo volu pece, ujatibia olbis lece, non captolo volu pece, tuže pokor, makna dziwi, nam vol Jezu, ani potwi, tuže pokor, makna dziwi, nam vol Jezu, ani potwi. Witam Jezu, kuna karsan, tela ponti, tela vine, katololo, luka kando, igololo, purisando, katololo, luka kando, igololo, purisando, tuže pokor, makna dziwi, na bol Jezu, ani potwi, tuže pokor, makna dziwi, na bol Jezu, ani potwi. Jezu maka tuzaj nasaj, oronatlo svatih mana, Jevoljčico učakamo, Izraelače orla udo,
प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिड्ये सोत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. नव्यानाचे मागणें वालांकनी सायबिणीक सगळीं सांगाता म्हणुया. ए बो पवित्र आंकवारी तुका विंचून काडली जावच्या जेजूची माय, हांव तुजो एकावतो चाकोर ह्या तुज्या ओडटेरीत प्रार्थन्यांक तुका वाखाणटा. हे ती कोंतीक सांपडल्याचे मोगाळ माये आनी घुसपणारे तुजे देवस्पण केल्ल्यांक तुवें बासायलेली खेरीत मोसत म्हाका कोर. हे म्हजे कुडचेन तुज्या देवपुताचे ओगणीत काकुतीन आनी ताणें बसले वासणे तीर पातयोन मागात आनी तिमी घेतल्यात आनी तशेंच तुज्या मागण्याचे पदवेदार बळ वळखून हांव वडे लांबीकायेन तुका प्रार्थना म्हजे पासत मोसत करून आनी ह्या नव्यानांत मागता ते उपकार म्हाका मेळून घेवं. जोरी जाय देवाची खोशी ना तर दुसरे कसले उपकार म्हाका उदीक करचे फायद्याक पडटात. थोडो वेळ ओगीच रावन आमच्यो गरजो आमच्या गरजां पासत मागुया. सगळीं सांगाता. ह्या त्या स्वयंभावत्या मोगा आनी संतोशा खातीर तुज्या तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत रिगून आसलो तेन्ना ताच्या मनाक हांव तुका भेटयता म्हज्या काळजाचे उल्हास. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. देवाचे माये आमा पातकी हाजीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमा पातकी हाजीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमा पातकी हाजीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमा पातकी हाजीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. देवाचे माये आमा पातकी हाजीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमा पातकी हाजीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमा पातकी हाजीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमा पातकी हाजीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमा पातकी हाजीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. सगळीं सांगाता. ए देवाचे माये हे पळोवन एकवट करून आकांक्षीत आपल्याच्या मान भक्तीपणाक त्या वरवीं ताणें तुका पावट आवडली म्हूण कृपेन बरयले. हांव खरेपणी अंतरेकता हे सगळे पळोवन जावं मानता कशी तुज्या मनोन मुकुटा आनी ती पोचोडून संसार सोरपासून माय मारे तुज्या बापातान आत्मो आनी कूड घालता जागृताय निदेन वावरां सदांच तूं आमचे कुशीक राव. तोच आनी सुशे तशेंच संतोश आमचे
जिवीत आनी मौत तुझे स्वाधीन करता सगळे जेजू खातीर तुझेच करून घे आनी आमकां सासणाक लागता तशें जावं आमेन. बेसांव पिडेवंतांक आमचो आदार तांकां दोनयांच्या नांवान आसा. संसार रचला दोनया आयकून घे म्हजें मागणें. आनी म्हजें रुदान तुका पावो. दोनी आसूं तुमचे ताई. आनी तुमचे धाय प्रार्थुया. घाल दोनया तुजी नदर तुज्या चाकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेंत आनी दी विसो ओतम्यांक जांकां तुवें रोचल्यांत. अशें बदलून तांणी तांची चाल कोश्टां वरवीं तांकां तुजे कुरपेन बेगीन तारो मेळूंक आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूंक जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जियेता राज चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सायबीण मायचें गायन घेवया. T45 सोगल्या बॉलान पेज 223. T45 पेज 223. सोत्राय फाल्यां आसतलें दोबाजीक पुरसांव सायबीण मांयचें सांजे 5 वाजता. त्या कारणान सांजे मीस आसचें ना कोंकणी मीस आसतलें सकाळीं 10:30 वाजता. Tomorrow, due to the solemn procession, the Konkani Mass will be in the morning at 10:30.